like, subscribe, and get notified. In an explosive statement, Mandre Block Congress has accused two Alemao brothers, Yuri Alemao, two sitting MLAs and Digambar Kamath of selling the party to the BJP and Vijay Sardesai, who was also part of the BJP. In giving the Mandrem ZP ticket to the Goa Forward, the two MLAs Yuri and Alton have tried to save their assembly seats, they alleged. पक्ष म्हणतात तो हाचे पयलीं आलेमांव बंधूंनी सोंपयल्लो. आतां आमचो ऑपोजिशन लिडर जो आलेमांव आनी तेचे बरोबर दोन जे MLA उरल्यात जांकां बसीची तिकेट चुकलेली कालचे फावट जे 8 जाण गेले तेंच्या बरोबर ते पयलीं बस सुटली आनी मागीर हे फाटल्यान पावले. त्या लोकांनी पक्ष घाण दवरलो BJP कडेन आनी विजय सरदेसाय कडेन. कारण विजय सरदेसाय हो BJPचो एक माणूस. 3 आमदार येतकूच तेणें सोमती उडकी मारून BJP गव्हर्मेंट केल्लें. तो विजय सरदेसाय आनी आज गोवा काँग्रेस पक्षान एक बरें नेतृत्व दिल्लें, डायनॅमीक नेतृत्व आसलें जो अमित पाटकर शेवट पर्यंत झगडलो. शेवट पर्यंत कार्यकर्त्यां साठी ताणें फायट दिली. राती 2 वाजेपर्यंत झगडलो. तर हे फर्स्ट टायम काँग्रेस पक्षान गोंयान एका टायमार दिगंबराच्या हातान पक्ष दिल्लो तेन्ना दिगंबरान तो पक्ष विकलो आनी आपूण 8 जाणांक घेवन गेलो. आज युरी आलेमांव त्याच वाटेचेर आहा. कारण अमित पाटकर इतलें काम करी जाल्यार हे 3 फर्स्ट टायम काँग्रेसीन आमदार पक्ष चलयतात हें चित्र दिसलें. पक्ष संघटना चलयना तर आमदार चलयता आनी हे सेटिंगां आपलीं करता. पयलीं आरजी एका टायमार आरजी बरोबर सुद्दां जर हांच्यांनी युती केल्ली न्ही जाल्यार तो पक्षाक फायदो आसलो. कारण आमचे सावथाक आनी सगळ्या गोंयान 9 आमदार कालच्या इलेक्शनाक पडले ओन्ली बिकॉज ऑफ आरजी आनी तेंच्यांनी 3,000, 3,500, 4,000 मतां घेतली. आनी हो गोवा फॉरवर्ड मांद्रान तिकेट दिली आमकां कोणाक न विचारता कालचे फावट गिरीश चौडणकरान अध्यक्ष तो. आनी 1,600 मतां घेतली. नाचक्की गेली. पक्ष सोंपयलो. त्या पक्षाक उभारी दिवपाक आमी फुडें सरले आनी आमी कालच्या लोकसभेक 9,700 मतां घेतली मांद्रे मतदारसंघात. थंय आमकां परतून आज आमचेर परतून हाडलें. कोणामुळे जालें हे आमदार हेंचे साठे लोटे. अरे तेंचो बूथ कमिटी ना, तेंची बुथाचेर माणूस ना, BLO ना, BLA कोणूच ना. अशा पक्षाकडे तुम्ही युती करतात. आमचे कडेन 3 आमदार आसा काँग्रेसचे आनी हे 3 आमदारांचो म्हजो सरळ ताचेर आरोप आसा आपली सीट येणारे 27 इलेक्शनाक वाचोवपा खातीर तांच्यांनी मांद्रेचो बळी दिल्लो आसा. गेल्या फावटी उदाहरण आसा की गेल्या विधानसभा इलेक्शनाक कोणाक विश्वासात न घेता जी तिकेट गोवा फॉरवर्डाक दिल्ली ताचो परिणाम 1,600 मतां तांकां मेळ्ळी. काँग्रेस पक्षाची नाचक्की केली, युतीची नाचक्की केली. तांचे कडेन कसलीच संघटना ना, तांची बूथ संघटना ना, तांचे कडेन BLA BLO ते 1 and 2 कांयच ना. आनी अशा पद्दतीन तुमी तांकां 2 तिकेटी खंयच्या आदाराचेर दिता. आज काल ज्यो 2 तिकेटी दिल्यो बी फॉर्म दिले तेन्ना मांद्रे ब्लॉक कमिटीचो अध्यक्ष सुद्दां नासलो. आमकां सुद्दां खबर ना केन्ना तांकां बी फॉर्म दिले आनी कशे दिले ते. दक्षिण गोंयांत जेन्ना आमचे 2 आमदार आसात, युरी आलेमांव आसा आनी एल्टन डिकॉस्टा आसा, हे दोगांयक खंय तरी एक भंय निर्माण जाला की युती ही आम आदमी कडेन जावंक ना. तांचो प्रयत्न आसलो आम आदमी कडेन जावचो म्हणून. आम आदमी कडेन जावंक ना आनी आम आदमीचे प्रत्येक मतदारसंघात 1,500, 2,000, 2,500 मतां आसात साऊथ गोवा. ते फील्ड करतलेच. आता गोवा फॉरवर्ड आनी आरजीनय जर फील्ड केले जाल्यार तांच्यांनी आनी 1,500, 2,000 मतां जर काडली जाल्यार तांच्या अस्तित्वाक धोको येता. आनी हाचे खातीर प्युअरली ह्या 2 आपली सिटां वाचोवपा खातीर दक्षिणेच्या आमदारांनी आमचो मांद्रेचो बळी दिल्लो आसा आनी हे आमी कदापि सहन करचे ना. वी आर गोइंग टू फायट इट आउट. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special.
Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagya Lakshmi, where gifting meets tradition.